आमचो तूं मोग करताय आमची मोदेची सुख धाडटाय हो मोग ओळखून दिन वाचताको आपले जिवीत तुका भेटोवन तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोग उजाडटा तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोग उजाडटा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज आमी सोगलीं बागेवन आलेसाच्या नोवेनांत वांटो घेवंक उर्बेन आयल्या हांवें नीत करूंक ना तुमी नीत करूं नाकात हो विशय आयज आमी नियाळटल्या जेजून कोणाकूच भायराय नासतना सगल्यांचो एक सारको मोग केलो ताणें कोणाचीच नीत करूंक ना जेजू म्हणटा तुमी दुसऱ्यांची नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना तर आमी आमची चिंतना आनी आवडे प्रमाणीक करूंक वावरुया खरो नितीदार एकलोच देव म्हूण मानून घेवया बागेवन आलेसाची स्फूर्ती घेवन देवा आनी मनशां मदें ताका मेळलोलो अनोद आनी मान नियाळून आमचें जिवीत खालतें आनी सादेपणाचें करूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड हे मिसा भेटेन आमकां मागुया सोम्या जेजू जायते फावटी दुसऱ्याच्या कुटुंबान वयर सकयल जाता तेन्ना नीत केला खबर करून तांची भावना दुखयल्यात मोगाला जेजू तुवें दुसऱ्यांची नीत करूंक ना पूण दुसरे सवे आसलोले बरेपण पळयले तुजे भाशेन आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान खुशालकाय हाडलेली मनशां जावंक चुकल्या आमकां बोगोस क्रिस्तास जेजू साबार फावटी आमी दुसऱ्यांक किरकोळ नदरेन पळयल्यात आपलेपणान भरून दुसऱ्यांच्यो चुकी आमकां दिसला मोगाला जेजू तुजे नदरेन सगल्यांक एकसारको मान तूं दिताय दुसऱ्यांच्या जिवितान बोरवासो उत्पन्न करताय तुजे भाशेन दुसऱ्यांक पाठिंबो दिवंक आनी आमकां ल्हान करूंक आमी चुकल्या आमकां बोगोस सोम्या जेजू समुदायाच्या फुडारा सवे आमी उनेतीन वागल्या फुडारी देखून सगली जबाबदारी ताणेन पळोवची असल्या मनान जियेल्या मोगाला जेजू तुवें आमकां एकेच पवित्र सभेचे जिवे सांदे केलाय म्हूण आमी विसरल्या सांगाता वावरून पवित्र सभा अदीक जिवाल करूंक तुजे मिसाव फुडें व्हरूंक आमी चुकल्या आमकां बोगोस बागीवंत जाकोबान बरयलेले चिटी वेले वाचप म्हज्या भावा भयणांनो एकामेकाचें वायट उलोव नाकात जी कोण आपल्या भावाचे वो भयणीचे वायट उलयतात वो तांची नीत करतात ती सुमूर्तीचेर आड उलयतात आनी तिची नीत करतात आनी सुमूर्तीची तुमी नीत करताय आनी सुमूर्तीची तूं नीत करताय जाल्यार तूं ती पाळिनाय पूण तिचो मुणसुबेदार जाताय देव एकलोच सुमूर्त दातार आनी तो एकलोच मुणसुबेदार
ताका एकल्याच्यानूच तारण दिवंक आनी नाश करूंक तांक आसा. पूण तुज्या पेल्याची न्हीद करूंक तूं कोण? देवाचें उतर हें. देवाचे वरकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवा पोरमुणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जैतुनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळी तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो आनी सगलो लोक ताचेशी जमलो. तो बसून तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्री आनी फारिजियो प्रद्वारान सांपडलेली एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. ताणें ताका म्हळें, गुरुजी, ही बायल आतांच प्रद्वारान सांपडल्या. शास्त्रांत मोजेसान असल्यांक फातरावन मारूंक आमकां फर्मायलां. तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलाट घालचे खातीर हे कसलेय नीब सोदून काडूंक ताणें अशें म्हळें. ओळो घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हळें, तुमचे मदें जाका पातोक ना ताणें ताचेर पयलो फातोर मारचो. आनीक एक पावट वडो घालून तो जमनीर बरयत रावलो. हें आयकून सगळे एका फाटल्यान एकलो कोडसरून गेले. ओदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मदें उबी आसली तुंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हळें, बाय, ते खंय गेले? कोणेच तुजेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक ना? तिणें म्हळें, कोणेच ना सायबा. आनी जेजून म्हळें, हांवूय तुजेर कास्तीचें फर्मोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाळी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावांनो, हांवें जाय ती सोदली पूण म्हाका मेळूंक ना. जायत्यांक फोन करून सांगलें म्हाका जाय, तरी आसतना म्हाका मेळूंक ना. तुमकां खबर आसतली, आदीं शॉपकिपर्स जांचे पोसरे आसलोले ते उजार कोत्ताले. तांदूळ मेजूंक, साकर मेजूंक, गंव मेजूंक. कितें तें? तागडी. आतां डिजिटल जाल्या, डिजिटल मेळटात, पूण म्हाका ती तागडी जाय आसलेली जाका 2 ताटां आसतात. सगल्यांक 2 ताटां आसतात न्हू, आतां ताका 2 ताटां आहात, पूण मोदें कांटो आसता आनी त्या कांट्या प्रमाणे आमी मेजतात. ती तागडी तुमच्या मनान आयली खंयची ती? समजलें खंयची ती? हांव हाडूंक सोदतालों, म्हाका मेळूंक ना. म्हाका तुमकां दाखोवंक जाय आसली मिसाचेर आयज तागडी कसली काय ती. आहा, आं, मिंगेला कोडे आहा, मिंगेला कोडे आहा न्हू. कोणा कोडे आहा? पोस्टर आहा, पोस्टराचेर आहा. बरें जालें तर. आहा, तागडी आहा. जायते फावटी तुमी मेजलां आसतलें. आतां मेळनात त्यो, आतां नात. आतां सगल्यो डिजिटल जाल्यो. घोडी आतां तुमकां इगोज्योनूच मेळत पळोवपाक. मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्यो वस्तू सोंपल्यो, गेल्यो, आतां आवटडेटेड जाल्यो, डिजिटल येयल्यात. पूण ही तागडी आमच्या सगल्यांच्या जिवितान आसा. आमी सगलीं जाणां ह्यो तागड्यो घेवन भोंवता. ना तुमचे लागीं? ना? सगलीं आमी हे तागडी घेवन भोंवता. हे तागडीन आमी कितें कोत्ता? जोगता, मेजता. हे तागडेंत
एके वाटेन किलोज घालताले 1 किलो 2 किलो हाफ किलो 5 kg घालताले एके वाटेन आनी दुसरे वाटेन कितले माप जातलें तांदूळ गंव साकर मेजताले. आमचे जिविताचे तागडेन आमी कितें घालता? आमचें मन घालता, आमचें काळीज घालता, आमची उतरां घालता, आमच्यो कोरन्यो घालता. दुसऱ्या उतरांनी आमी आमकांच एके वाटेन घालता आनी दुसरे तागडेन दुसऱ्याक घालता आनी कितें करता? मेजता. आयचो विशय हांवें नीत करूंक ना, तुमी नीत करूं नाकात. हांवें तुमकां जोखूंक ना, तुमी एकामेकाक जोखूं नाकात. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजूची उतरां. पूण आमी कितें करता? सगळीं जाणां आमच्या जिवितान तागड्यो घेवन भोंवता आनी ह्या तागड्यांनी आमच्या मना प्रमाणे, आमच्या चिंतना प्रमाणे, आमचे येवजणे प्रमाणे एकामेकाक जोखता. वेगवेगळे तरेच्यो तागड्यो घेवन आमी भोंवता. पयली तागडी आमी आमकांच जोखता. जोखल्यान तुमी केन्ना तुमकांच जोखल्यान एग्जाम्पल दिता. देवान ताका काय बरें दिलां, म्हाका कांय दिवंक ना. ताचे लागीं व्हडली आसा वस्तू, म्हजे लागीं कांय ना. तो बरो दिसता, तें बरें दिसता, हांव बरी दिसना. ताका देवान चड टॅलंट दिल्यात, म्हाका दिवंक ना. आमी कोणाक तागडेन घातलो? कोणाक तागडेन घातलो? आमकां. आमचे बरोबर देवाकूय घालता. कित्याक देवान म्हाका दिवंक ना. वी जज गॉड. पळयलां? आमची एके तागडेन आमी आमकांच घालता आनी देवाक घालता आनी म्हणटा आमकां देवान कांय दिवंक ना. चडशीं जाणां खुशाल आसनात ह्या कारणाक लागून. देवान कितें दिलां तें पळयोवन देवाक दिनवासचे बदलेक आमी देवान कितें दिवंक ना तें पळयता आनी आमकांच आमी जज कोत्ता, जोखता. चडशी खुशालकाय नासलेली मनशां हीं, जी देवान दिल्लें बरेंपण आपल्या जिवितान पळयनात पूण दुसऱ्याक पळयतात आनी दुखी जातात. दे जज देमसेल्फ. आपणाकूच जज कोत्तात. पयले तरेची तागडी. दुसरे तरेची तागडी आसा फामिलीच्या जिवितान घेवन भोंवता. तुमी जाणात फामील म्हळ्यार कोण येतली? पयली सासूमाय आनी सून. तांचे आनी केदनाच पडचें ना. पडटा आसतलें, बरीं मनशां आहात जायतीं जाणां, पूण तागड्यो घेवन भोंवतात. घोव बायलेक जज कोत्ता, बायल घोवाक जज कोत्ता, भुरग्यांक जज कोत्ता, सासूपाय सासूमाय सगळीं एकामेकाक जज कोत्तात. कितें घडल्या पुरो? तागडी घेवन आयलीं जजमेंट मारपाची. मोगाच्या भयणी भावांनो, देखून फामील आमची लेगून मोडटा. एक घडणी सांगता. काजार जावन सुनेक घरांत आयल्यार 15 दीस जाल्ले. सासूपाय देरेपेत मेलो. कोणें म्हळें चेडवाचो पांय घरांत बरो ना मुसता. चेडूं घरांत भितर सरलें आनी मरण जालें. चेडवाचो गुन्यांव आसा पूण जज केलें न्हू, न्हीद केली चेडवाची. कोणें तरी एकामेकाच्या कानान फुकलें न्हू आनी कुटूंब मोडून उडयलो. मागीर सासूपायचें आनी सासूमायचें आनी सुनेचें पोंड ना जालें. घोव आनी बायले मदें संबंद बिगडलो. कित्याक असलें नाका जाल्लें कोणें कुटुंबान घातलें. जज केलें त्या चेडवाक. ताचो पांय बरो न्हू, घरांत भितर सरला, मरण भितर सरलें. घोराबो मोडून उडयलो. मोगाच्या भयणी भावांनो, आजून असलें चिंतपी मनशां आसात आमचे मदें जियेतात. तागडी घेवन भोंवतात एकामेकाक जोखपाची. आनी घोडी आमच्या जिवितान आमी पळयलां आसतलें, फामिलीच्या जिवितान एकामेकाक जोखता तेन्ना आमचो कुटूंब मोडून वेता. तिसरे तरेची तागडी आमी इगर्जेच्या जिवितान पळयता. आख्खो दीसभर इगर्जेन वाचता मुगो तूं? घरा लागीं काम ना? गेलीं तीं इगर्जेन पतून वावराक आपयलीं गेलीं. आनी कसली मिटींग आसा? गेलीं. आमी वचनात आनी दुसऱ्याक लेगून आमी वचूंक दिनात. तागडी घेवन भोंवता. कितें दिलां आसतलीं इगोजेन तांकां? पाद्रींक खबरो सांगूंक वेता आसतलीं. आयलीं रोकडींच तागडी घेवन जोखपाची. मोगाच्या भयणी बाबांनो,
आमी तर पवित्र सोबेचे सांदे आमी तर जेजूची एक कूड गोडटाव जाल्यार आमी आमचो संबोन इगोजे लागीं दाखोवंक जाय. आनी जेन्ना असलीं आमची भावा भयणां कोत्तात तेन्ना असलीं उतरांनी आमी तांकां जोगता, तांकां आमी पयस घालता, तांचें जिवीत आमी जोड कोत्ता. करूंक ना? तुमचे जिबेन असले तागडी घेवन तुमी भोंवूंक ना? चड करून घडटले आमची गवळीक फिरगो सुबेची वांगडी आसात जाल्यार, तरणाटी आसात जाल्यार, देव संदेशकार आसात जाल्यार घडटले. कोण तरी तागडी घेवन येतलो तुका जोखूंक, तुका मापूंक आनी जिवीत जोड करतलो. मोगाच्या भयणी भावांनो, इतल्यान सोंपना. पाद्रीक पसून तागडी घेवन लोक भोंवता पाद्री फाटल्यान. पाद्रीन तर कितें इगोर्जेन केलें, कित्याक करूंक जाय आसलें, ताका कसली गरज आहा? पाद्रीन तर कांय करूंक ना, कांय करना आमचो फादर. येयलो, बसलो, 7 वर्सां काडली, गेलो. तागडी घेवन पाद्रीक जोखूंक ना. आमच्या गोंयांत कितें घडटा तुमकां खबर आसा. पाद्रीक लोकांक जोखूंक ना, तागडी घेवन पाद्री फाटल्यान भोंवंक ना. पळयलां, जेन्ना आमी तागडी घेवन एकामेकाक जोगता, एकामेकाची न्हीद करूंक भोंवता, तेन्ना आमकां फळ भोगचो पडटा. मोगाच्या भयणी भावांनो, सगल्याच्या जिवितान असल्यो तागड्यो आसात. तुमीच न्हय, तुमचेर फॉर्मोण मारिना, हांवूय तागडी घेवन तुमकां जोखिना, पूण तुमचे तागडेन हांवूय आसा. आमकां सगल्यांच्या जिवितान ह्यो तागड्यो आसात. सगलीं आमी तागड्यो घेवन जोगता एकामेकाक. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेन्ना हांव ही तागडी घेवन एकामेकाक जोगता, एकामेकाची न्हीद करता, आय जज, तेन्ना हांव कितें सांगता? पयली सुवातेर हांव म्हणटा हांव देव, हांव देवाची सुवात घेता. ओन्ली गॉड कॅन जज. पूण हांव जेन्ना एकामेकाक जज कोत्ता, तागडी घेवन भोंवन तुका जज कोत्ता, तेन्ना हांव म्हणटा हांव देव. कित्याक पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, जजमेंट इज गॉड्स रिस्पॉन्सिबिलिटी अलोन. न्हीद करप देवाची जबाबदारी. पूण जेन्ना तूं तुजेर घेताय, तूं तागडी घेवन जखूंक वेताय दुसऱ्यांक, तेन्ना तूं म्हणटाय हांव देव. काय बरें पाप साहेब म्हणटा, जजमेंट इज गॉड्स रिस्पॉन्सिबिलिटी अलोन. When I judge you, when I judge myself, when I judge in my family, when I judge in the church, हांव म्हणटा हांव देव. जेन्ना हांव जज कोता दुसऱ्यांक, हांव म्हणटा म्हजे भितर गर्व आसा आनी हे गर्व म्हाका जजमेंट करूंक लायता. भाग्यवंत आमरोस म्हणटा, जजमेंट कम्स फ्रॉम प्रायड. गर्वांतल्यान एकामेकाक जोखूंक दिसता. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेन्ना म्हजे भितर चड गर्व आसा, हांव सारकें कोत्ता, म्हजें तें सारकें, हांव सांगता तेच भाशेन जावंक जाय, आय जज पीपल. मोगाच्या भयणी भावांनो, जजमेंट करपाची, तागडी घेवन भोंवपाची सायकोलॉजी आमी जाणा जावंक जाय. जी कोण जज कोत्तात, दे आर नॉट सुपिरियर, दे आर इन्फिरियर. कित्याक तांकां न्हू भिरांत आसता, दुसरो म्हाका कितें म्हणटलो, हांवें कितें केल्यार देखून तो पयलीं आपूण तागडी घेता आनी दुसऱ्यांक जजमेंट पास करूंक भोंवता. जज कोत्तलो, न्हीद कोत्तलो, सदांच वीक देखून रुपणें घालता, आपूण सुपिरियर जावपाचें आनी दुसऱ्या मनशाक दामून चेपून दवरता. मोगाच्या भयणी भावांनो, देखून न्हीद करूं नाका. हांवें तुमची न्हीद करूंक ना, तुमी न्हीद करूं नाका. आयचें देवाचें उतर, आयचें पयलें वाचप भाग्यवंत जाकोबाचे चिठींतलें. काय बरें भाग्यवंत जाकोब धाकटुलें 4 ओळीचें, पूण आमकां जिविताचें शिक्षण दिता, जिविताक आमच्या लिसांव दिता. एकामेकाचें वायट उलोव नाकात. पयली वळ, एकामेकाचें वायट उलोव नाकात, म्हणजे एकामेकाक जज करूं नाकात, न्हीद करूं नाकात. कित्याक न्हीद करशात जाल्यार ती समृती आड वेता, आनी समर्थ आड वचप म्हणजे देवाच्या आड वचप. कित्याक समर्थ म्हणजे देव. तुका मुनसुबीदार जावंक विचून काडूंक ना, फकत मुनसुबी कोत्ता तो देव. आनी जेन्ना तूं जज कोत्ताय, न्हीद कोत्ताय आनी न्हीद तुज्या हातान घेताय, तेन्ना तूं देवाची सुवात घेताय. भाग्यवंत जाकोब आमकां उगडास कोत्ता. देखून मोगाच्या भयणी भावांनो, सुरवातेक हांवें म्हणलेलें, काळली जीब
लायली ताळ्या. कित्याक बागयोन जाकोब 3ऱ्या आवेस्वरान हें वाचप घेतलां तें आमी 4थ्या आवेस्वरांतलें 3ऱ्या आवेस्वरान आमकां म्हणटलो जिबेची खबर कोत्तलो आनी म्हणटलो मनशान संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू पोसूंक जाल्यो. ही कॅन टेम एवरीथींग. जनावरां लेगून मनीस पोसता पूण मनशाक तांक ना आपली जीब पोसूंक. सर्कसीन पळयलां घोडे वाग शिंव एलिफंट सगल्यांक मनीस पोसता पूण तुज्यान तुजे जिबेक पोसूंक जाता जायना म्हणटा. देखून हांवें म्हणलां काडली जीब लायली ताळ्याक. ही असली आमची गोश्ट जाल्या. आमकां जजमेंट कोणाचेर मारूंक दिसलें कोणाची नीत करूंक दिसलें आमी केली. आमच्यांनी आमची जीब दामून धरूंक जायना. बागयोन जाकोब आपले चिटीन 3ऱ्या आवेस्वरांत आमकां उगडास कोत्ता. मोगाच्या भयणी भावानू जेन्ना तूं नीत कोत्ताय तेन्ना तुजेरूच तूं वायट हाडटाय. आयचे शुभ वर्तमान आमी आयकलां. आयच्या शुभ वर्तमानांत 2 भाशेच्यो तागड्यो आसात. पयली तागडी घेवन येता धर्मशास्त्री आनी फारिझेयो. कसली तागडी घेवन येतात? जजमेंट मारपाची. जेजूस वर्शेतात म्हणटात हे बायलेक हे तागडेन घातले आमी. आतांच ही बायल प्रद्वारान सांपडटना मेळ्ळ्या. आमकां मेळ्ळ्या ही बायल. ही पळय आमी ताका तागडेन घालूंक आयल्या. तूं कितें म्हणटाय? मोगाच्या भयणी भावानू जेन्ना हे बायलेक लोकां मदें उबी केली केदी व्हडली लॉस ते बायलेक. खासगी जिवितान ही बायल सांडटा. तिका घोडये फामील आसलोली फामिलीच्या जिवितान बायल सांडटा. जेजू मुखार तिचेर फर्मोण मारलें जेजू मुखार ही बायल सांडटा. जेन्ना आमी फर्मोण मारता आमी मनशांक साणयता. आमी मनशाक दामून चेपून दवरता. जेजूची तागडी वेगळीच. जेजू म्हणटा कोणाक तुमचे मदें पातोक ना कोणाक तुमचे मदें पातोक ना जाल्यार पयलो फातोर तिचेर मारचो. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा तुका तर दुसऱ्यांक जज करूंक जाय. लूक इन द मिरर बिफोर जजींग समवन. कोणाची नीत करचे आदीं आरशांत तुकाच पळय आनी मागीर जज कर. आनी जेजू आरसो दाखयता धर्मशास्त्री आनी फारिझेवांक कोणाक पातोक ना पयलो तिचेर फातोर मार. तूं नीत करूंक सोदताय ही नीत कर पयली. मोगाच्या भयणी भावानू देव जज करिना. देखून देवच तरेक म्हणटा बाय कोणेच तुजेर फातोर मारूंक ना. आमी आपूर बाईन बाय कोणाक म्हणटा बाबा कोणाक म्हणटा. जेजू पळय नीत करिना देखून ते तरेक म्हणटा बाय कोणेच तुजेर फातोर मारूंक ना हांवूय मारिना. वच नव्यान पातोक करिनाकाय. मोगाच्या भयणी बाबानू जुवाच्या शुभ वर्तमानांत 10व्या आवेस्वरान 10वी वळ हांव आयलां संवसाराक जिवीत दिवंक आनी सुभापणी जिवीत दिवंक आयलां. नीत करूंक हांव येवंक ना. जेजून म्हणूंक ना हांव नीत करूंक आयलां पूण हांव आयलां जिवीत दिवंक आनी हें जिवीत सुभापणी दिवंक हांव आयलां. मोगाच्या भयणी भावानू देवाची वाट देवाची तागडी मोगाची जिवीत दिवपाची सोंसणीकायेची काकळुतीची आनी हेच काकळुतीचे आनी विस्वासाचे मोगाचे तागडेंतल्यान देव आमकां पळयता. देव आमकां आयकता. जाल्यार म्हजी तागडी दुसऱ्या मनशा सोवें कित्याक जोड? हांव कित्याक म्हजे तागडेंतल्यान दुसऱ्या मनशाचेर फर्मोण मारता? आमकांच विचार करुया. हांवें नीत करूंक ना तुमी नीत करिनाकात. हो आयचो विशय धरून आमच्या जिवितान हो विशय फळादी कसो जातलो? मोगाच्या भयणी बाबानू तागडी सोडून दितल्या जाल्यार नीत करपाची 3 वस्तू आमच्या जिविताचे तागडीन घेवन आयच्या दिसा घरा वचुया. पयली सुवातेर एप्रिशिएट. कोणाचे कांटे काडूंक दिसतात न्हू कोणाची नीत करूंक दिसता न्हू ही तागडी सोडूंक दिवंक सोदताय. लर्न टू एप्रिशिएट. म्हणजे तोखणाय कर वाकण एकामेकाचे बरेपण पळोवया वायट पळोवचें न्हय. वायट पळयशी जाल्यार जजमेंट कोत्तलो नीत करूंक भोंवतलो. पूण एकामेकाच्या जिवितान बरें तें सोदुया बरें तें पळोवया एंड लेट अस एप्रिशिएट इच अदर. दुसरी वस्त लेट अस एडजस्ट. आमचो पाप साहेब म्हणटा एक्सटेंड युअर टेंट.
मोगाच्या भयणी भावांनो, एकामेकाक आमी एडजस्ट करूंक जाय आमच्या जिवितान. घोडी सगलीं मनशां आमची सारकीं आसची नात. तुज्या हाताची बोटां पळय, 5य बोटां तुज्या हाताची सारकी नात जाल्यार सगल्या मनशांक तूं कित्याक तुजे भाशेन जावंक वावुरताय? कित्याक सगल्यांक तुजे तागडेन घालून तूं पळयताय? तुज्या हाताची बोटां 5य वेगवेगळीं, तेच भाशेन मनशांय वेगवेगळी आसात. देखून तुज्या जिविताचे टेंट एडजस्ट कर. दुसऱ्यांकूय तुज्या जिवितान भाग दी. आनी तिसरे सुवातेर अमेंड युअर स्टॅबर्नस. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी तर आमच्या जिवितान बदलणी आनी नवसरणी अणभवतल्या जाल्यार आमच्या जिविताच्यो वाटो आमी बदलूंक जाय. आमच्या जिविताची तागडी आमी जज करपाची, नीत करपाची बदलूंक जाय. तेन्नाच की दुसऱ्या मनशाक आमचें सवें आमी आपणावंक आनी अणभवूंक पावतल्या. जेजूच्या जिवितान आमी पळोवया, केन्नाच कोणाक जजमेंट दिवन भायर घालूंक ना. इवन ऑन द क्रॉस जेजून म्हणलें, बापा तांकां बोगूस. जजमेंट दिवंक जातालें, कितले कॉस्ट म्हाका दिले, तांकां मरण धाड, उजो धाड आनी मार म्हणोंक जातालें. पूण जेजू म्हणटा, बापा तांकां बोगूस. जजमेंट दिना पूण देव बक्षिता. मोगाच्या भयणी भावांनो, तोच जेजू ह्या वेळार हे विधीचेर उंड्या सोऱ्या रुपान येतलो. आमकां जज करूंक न्हू, पूण आमकां जिवीत दिवंक आनी सुभापणी जिवीत दिवंक. त्या जेजू लागीं आमचें जिवीत घालुया. आमच्या जिवितान भितर सरून आमी जेजू भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान जजमेंट दिवंक न्हय, पूण एकामेकाक मोगान, सोंसणिकायेन आनी शांतपणी विंगोवंक कृपा आनी बळ ह्या पवित्र मिसान आमकां सगल्यांक मागून घेवया. देव शिकवणेंतल्यान यादनीक वाडोवंक मागुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याचे सुरतेन बरोवन आपले शिकवणेंतल्यान पोरजेन शांती हाडटले नितीक वेंगोवंक मार्गदर्शन दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. विश्वासान म्हाका बाबा आमकां दोयेन आयकून घे. स्वताचो उजवाडान सरकार चलोवंक मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपणा भितर आसलेलो स्वताचो उजवाड जागोवन समाजान आसलेली अनीत पयसावंक, नीत आनी शांती हाडूंक ते बारी वाबुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बाबा आमकां दोयेन आयकून घे. मनीसपणाक मान दिवंक शिकूंक मागुया. अनितीक लागून समाजांत आसलेले भेदभाव समाजाची उदरगत चेपून दवरतात. मनशान मनीसपणाक मान दिवन दुसऱ्या भितर आसलेले देवाचे आसने आमी पालूंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बाबा आमकां दोयेन आयकून घे. शांती सवस्काय करतल्या खातीर मागुया. आयचे हें नवें भेटयतल्या माड्ड्या वाड्यांतल्या भावा भयण्यांचेर तशेंच सगल्या कोंगटकारांचेर देवान आपले कृपेची बेसांवां घालून दर एका कुटुंबांत शांती सवस्काय फावो कर म्हूण भागिवंत आलिसाच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बाबा आमकां दोयेन आयकून घे. भयणीनो येया, तिया
Soitivo tamso Deus soy, soitivo tamso Deus soy, soy Jesús, soy Jesús, soy Jesús, soy. Kirkos Boktaso paklau Korea, Deva Jiva Karnikoru, Sasanta Jesu Bogia, Soitivo tamso Deus soy, Soitivo tamso Deus soy. Soy Jesús, soy Jesús, soy Jesús, soy. Amen. Bagion tale samchega tirvino tigo. Христося басавлям кафаозамся. Ratuya. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता आणि पवित्र आत्म्या बरोबर तू एकलोच पोवी, तुझे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना. बागियोन तालेशाचे विनोतीन तुझे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कोर, तुझ्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी. Krista आमच्या सोम्यां वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमची ताय. आमेन. सगल्यांक देव बरी रात दिवं. Gesù tuo atmia samaltolo, tu solo prasau opurtolo, guru ason polian sevoxalo, tu ekelai toshe amportolo. So she sache paindule, Devaris stoyan kite, Tachino drek sogre sarke, Naminsa unople bolidani, Gesù tuo